तीनदा मेल्लो तिथं गेला पिवन ते सोड्यान कितें घालता कोण जाणा पिवन येता आनी घरान न्हिदता आनी हांव त्या टायमार म्हाका कामाक गेल्यार म्हाजें पोट भरता म्हाका कितें हाडून दिना आमच्या गांवांत सोरो असो नाका तांकां सांगून आम्ही नाव घालून तांकां पयलींच कळटा की अपून येवपाचें आहा म्हणून कोण सांगता कशें कळटा सालेली गांवाची रेसिडेन्सी येयल्ले लोक आनी तेंच्यांनी एक रिटर्न कंप्लेंट दिली की तेंच्या गांवांत इल्लीगल सेल भरपूर चलता म्हणून. सो आतां म्हाका तूं म्हाजो कार्ड डेप्यूट करून पळोवपाक जाय आनी जर इल्लीगल कितें आसा सगळें जाल्यार तें सामकें ब्रेक करून ते सामकें कांयच असो इल्लीगल सेल जावचो ना अशें हांवें एश्युरन्स दिल्लें आहा आनी तेचेर हांव एक्शन म्हाजी घेतलो डेफिनेटली. सर आनी अशी खंय तरी चलता इल्लीगल बी तशें कितें पळय कशें आहा जेन्ना अशें कितें इंटिमेशन येता लोकांची कंप्लेंट येता तेन्नाच तें कळटा. ते भायर आमचे रावंड्स आसता आमचो स्टाफ आसता गार्ड आसता ते भोंवत आसता पूण कितें जाता सेल हो कसो कळना इल्लीगल म्हणून तो कळना ते खंय विकता कितें आहा. पूण जेन्ना गांवचे लोक जागृत जाता आनी जेन्ना सांगता आमकां की हय बाबा हांगा चलता तेन्ना आमी स्ट्रिक्ट एक्शन घेताच आनी हे कंप्लेनीचेर हांव डेफिनेटली एक्शन घेतलो आनी सालेले परत अशी कंप्लेंट येवची हांवें गॅरंटी घेतला. ओके तुमी हे आतां कितें म्हणून करतले ते आसा ते सोदून काडटले हांव आतां तेंच्यांनी जशें सांगलां तेंच्यांनी काय नांवां बरोवन दिवंक ना कोणाची सालेली अशी म्हणजे कितें कंप्लेंट अशी कोणाची अशी दिवंक ना. बट हांव आतां थंय पर्सनली वयतलो इन्स्पेक्शन्स करतलो खंय खंय कितें डावट येता तो पळयतलो खंयची ती शॉपां आसता कितें सेल हो कितें आसता रेस्टॉरंटाचेर आसता किंवा बारीक शॉपांचेर ते चॅक करतलो कितें सस्पिशियस मेळटा सामकें सीज करतलो आनी समती केस बूक करतलो. आमकां गांवांत सोरो असो कितें नाका आमकां खंय कोणाच्या हाजेरीत गेल्ले हाडलेलें खावंक घरान सूख ना घरान मस्ती करता पिवन येता उपाशी न्हिदता आनी घोर जाता आमी हांवें सुद्दां म्हाज्या घोवाक तीनदा भितून जिखून घेतला म्हाका कोणाचोच आदार ना आवय ना बापूय ना भाव ना 3 जाण पदराक म्हाजे भुरगे आसा ते भुरग्यांनी आमी घरान कितें हाडलेलें शिजोवन तर खावंक जाल्यार आमी कशें जगपाचें सांग तूं घरान तरी हाजेरीन हाडलेलें पेज खावंक तरी हें जाय सूख जाय न्हू घर आनी घर जाय म्हणजे घर कित्याक जाय आमकां खावंक तो सुखान पेज मेळना जाल्यार आनी म्हणून आमकां गांवांत असो सोरोच नाका. हांव तुमचे कडेन इतके आभार मागता आनी तुमचे चरण करता म्हाका जाता तितके बेगीन हें सोरो हें नाका आमकां गांवांत. तुमचे सोरो बेकायदेशीर विकता वॉर्निंग सुद्दां दिली अशें कितलेशे लोक बंद करा म्हणून ताका 5 दिसांची आतां ह्या वराच्या खातीर 4-5 घरांनी ओपन केला 6 घरांनी तरी ओपन केला. कितले आहा तुमचे किती जाण विकता सोरो 6 तरी घरांनी आतां तेंच्यांनी ओपन केला काम ना धंदो म्हणून सोऱ्याचो धंदो जाता ते करून कितें मिटींग कितें घेतली जाल्यार येवंक पडना. तुम्ही सगळें हें करपाचें आतां न्हू तुम्ही पंचायतीक सांगना वयतली आतां सांगपाक कितें तांकां सांगून थकली म्हणटा म्हणून आमकां हें करचें पडलें नाजाल्यार आमकां करपाची गरज ना. तेंच्यांनी जर बरे भशेन आयकलेलें जाणटे भुरगे न्हू हे सोऱ्यान थोडे मरोन ना तांकां पडलेलेंच गांवाचें ना. तुम्ही आज मेळून कोणाकोणाक दिला एक्सायज दिला मांडेकराक दिला पुलीस स्टेशनाक दिला आतां पंचायतीक कितें सांगून काय कलेक्टर त्यांनी सांगला आपण एक्शन घेता सगळं हे करता बंद करता म्हणून सांगला. आमचे फुडें मागीर भुरगे आसा न्हू भुरग्यांनी कितें करपाचें. आमच्या गांवांत इनलिगली सोरो विकता तेज्या खातीर आमच्या गांवांतल्या न्ही सगळ्यांनी हे बायलां येयली तांकां त्रास जालो खूबच म्हणून आमी एक्सायज डिपार्टमेंटा डेप्युटी कलेक्टर एक्सायज कमिशन पणजे वाळपय पुलीस स्टेशन आनी लास्ट आमी तो पंचायतीन वयतले की हो आमचो सोरो बंद करा गांवाचो पण नाका तो. तुम्ही आता ते मेमोरेंडम दिला पळय तेजे कितल्या लोकांचे सायनी आसा 131 131 लोकांचे सायनी आसा. हय घरा एक सायन घेतले घरा प्रत्येक बायलांनी मारल्या एक सायन घरान बायलां आहा तेंच्यांनी प्रत्येक जाणांक बायलांनी सायनी मारल्या. आता कितली वर्सां जाली अशें इल्लीगल सोरो विकता खूब वर्सां जाली खूब वर्सां जाली. हेज्या पयलीं तुमी केन्ना कोणाची कंप्लेंट बीन कितें दिल्ली गांवांत दीत आसताली पूण कितें हें ना कंप्लेंट दिल्ली तेंच्यांनी लॉकडाऊन जाल्यार चडूच जाले सगळ्यांनी सगळे लोक येवन रातचे उतरां मारत थंयसर बोवाळ घालता.